want as samram apur bayeso dis horasaso amcha ani tumcha mogacha roshni bayeso dev bori sans deum tumka samay sang mogacha no dev bori sans deum ha makai dev bori sans deum tumka in dev bore karo रोस म्हणल्या तक्षण तुमच्या मोतीक कितें झळकता? थोड्यो वस्तू, थोड्यो रिवाजो, थोड्यो सांगतात गे म्हाका. तुमी म्हजे कडेन उलयचे आज आनी आमी सगळ्यांनी मेळो न्हू आयचें कार्य दादोस करूंक आसा. हांवें सड्ड उलयल्यार मागीर म्हणटा एम सी मस्त उलयता म्हणून. देखून तुमी म्हजे सांगता उलोवंक आसा आनी आमी सगळ्यांनी सांगता मेळो न्हू कार्य दादोस करूंक आसा. तयार आसात गे तुमी? तर सांगा पळया, रोस म्हणल्या तक्षण तुमकां कितें सकाळीं उडासाक येता? वचे हां रप्पा वचे, मागीर बँड नार्ल, मागीर रोस, मागीर ओकल नो राज ना मागीर वव्यो वय. सकडी संत्यो सांगता मेळो न्हू रोसाचे कार्य तुमच्या मोगान आनी सहकारान ददोस जाता. रोस नितळ बट तुमकां रोस आनी की पुसो ना तशें पयलें पुसला वय, पूण तुमी ह्या कार्याक आयल्यात आनी बऱ्या कार्याक वेताना आमी मुनशा न्हय गे आमच्या कुडीची नितळाय सांबाळटा हांव नाता हांव इल्लें टस पुस करून इल्लें सेंट मारून आनी येता हांव. तशें तुमी सगळ्यांय सोबीत दिसतात, थोडीं बरीं परमळटा ती. आनी आज तुमी ह्या रोसाच्या कार्याक तयार जावन आयल्यात आनी तयार असो संकेत जावन तुमी सगळ्यांनी तुमच्या कुडीची नितळाय सांबाळल्या. फाल्यांच्या न्ही परवांच्या दिसा फेब्रुवारीच्या 10 तारखेर मेलरिका सांगाता रोशनी लग्न अभ्यासांत 1 वर्ष आसा आनी ताकाय तयारी जावन आज ताच्या अंकवारपणाचे 11 नाण नावन परवांच्या दिसाक ते आयते जावंक आमचे मदे आयते आसा. प्रवेश द्वारार कुटुंबां सांगता ते उबे आसा आनी मोगाच्या न्हू तांकां बरो येवकार मागच्या पयले तुमकां समेसांक आज जमलेल्या सर्व वोवल्यांक आयच्या कार्याच्या यजमान यजमानी आनी कुटुंबा तर्फेन माया मगासो येवकार मागता. तुमच्यो 2 ताळयो. हकालबाय रोशनी टीना आपल्या कुटुंबा सांगता ह्या अपुर्बायाच्या वेदीक एक दबाजीक प्रवेश दिवच्याक आयते आसा आनी आमच्या सांगता आसा सोजा बँड आतूर कारकोळचे तांच्या बँडा वाजपाच्या नादान आनी तुमच्या तालयांच्या आवाजा बराबर स्वागत आमी मागया आयच्या कार्याच्या हकालबाय आनी ताच्या कुटुंबा. कुर्बायचे कुटाम सोबीत सुंदर वेदीर सोपते आसा सस्ते आसा कशी दिसतात हांगा मात्र म्हणटात सोबीत दिसा. तुमकां सोबीत दिसना गे? सोबीत दिसतात न्ही गे? एक विजल मारतात गे पळया थोड्यांच्या वारें मात्र भायर येता. जावं दी तुमी प्रयत्न केला तुमच्या प्रयत्नाक म्हज्यो 2 ताळयो घट्ट ताळयो दिया परत एक पटी ह्या अपुर्बायाच्या कुटुंबाक. मगाचो न्हू आज दीस जावन आसा ह्या अपुर्बायाच्या कुटुंबाचो. हांवें तुमकां सगळ्यांक बरो येवकार येदोळचो मागलो, पूण हक्कान म्हणलें बरी आयच्या दिसा येवकार तुमकां फावो जाता आयच्या कार्याच्या येजमान आनी येजमानी तावन. तर हांव मुखार आपयतां मानेस्त तिमोथी आनी मानेस्त टेरेसा. आमच्या कोंकणी क्रिस्तांवांच्या संप्रदाया प्रकार पानपोड उदक देऊन सगळ्यांक ह्या कार्याक बरो येवकार मागच्याक. तुमकां समेसांक पानपोड उदक आयलें गी मेळ्ळें गी? देव बरें करूं, देव बरें करूं तुमकांय. हांगासर आयती आसा हांव ह्या माटवान, तर ताका कारण आसा देवाचें बेसांव आनी खंडीत तरान देवान ह्या कुटुंबाचेर प्रत्येक तरान हकालबाय रोशनीचेर धाडिल्ल्या धाराळ आशिर्वादांक देवाक आमी अर्गां पाठोवंक आसा. मुखार हांव आपयता वाड्याचे गुरकार मानेस्त रफायल डिसोजा सांगतास आयच्या कार्याक
యాజక్ సౌను హజార సతాంశమదే మన దిగ్బాప్ ప్రవీణ్ అరాన్నా అని మన దిగ్బాప్ రాకేష్ మతాయస్ ముఖార్యం చాక్ పొంగా బరాబర్ అని ఐచాహ్యా రోసాచా కార్యాచి మాజ్ఞావిధి సలోన్ వర్చాక్ కుట్మా తర్ఫేన వినంతి కర్తా.